हॅलो वापरतात वापरते काय केलं विरोधात कॉन्ट्रॅक्टर खै रे तो खै रे बाबा रे तुझी घुसायला दोन मला माणसं पाठी लॉटन पाहिजे नमस्कार आयज हांव दारगळे वीर वाड्यार आसा आनी आयज हांगा आमची पांय भयणीक आमच्या गांवचे सगळे आमचे भाव आनी भयणां तशेंच आमचे सगळे पंचायतीचे मेंबर्स आनी आयज हांगा खूब बरें दिसता कित्याक ते आमच्या SC फंडानसून आतां खूब तेंप जालो हांगासर फावंडेशन हें जावपाचें आसलें तें आयज जाल्लें आसा आनी हांव अशेंच तांकां सांगूंक सोदतां म्हाजी खंयसरच मतभेद आसना खंयच्याच वाड्याचेर आनी खंयच्याच गांवांत कित्याक हांव सदांच सांगता की सगळे मेंबर आनी सरपंचांनी स्वता आपूण तेंच्यांनी काम करचें आनी लोकांक कितें जाय तें पयलीं जाणून घेवचें आनी जेन्ना कितें प्रॉब्लम आहा तेसर हांव सदांच तेंच्या वांगडा रावतलो म्हणून आनी हांव सदांच तेंच्या वांगडा आसता आनी सदांच तेंच्यो फायली खंय कितें आसता जाल्यार हांव तेंकां जाता तितलें फास्ट मुवमेंट करून हांव हाडून दिता तशेंच आयज सांगलेलें आहा कितें जे राखीव आसता तेसर जाता तितलें डिवेलप करूंक जाय म्हणून हो राखीव आसता जागो ताका लागून हांवें जे पळय ह्या फावटी काम केलां पळय जे केन्नाच तेंच्यांनी खंयच्याच मिनिस्टरांनी करूंक नासतलें जे पळय वाड्यांनी आमचे राखीव लोक आसात तेसर त्या वाड्यांचेर हांवें सगळ्यांच्यो फायली करून जाता तितले बेगीन तेंचे ना म्हणल्यार म्हाका 3 CR ते जे एवरी इयर हे पयशे आमकां येता पण ते केन्नाच युटिलायज करिना ते जाता तितले फास्ट हांव आतां ते फायली केल्ल्यो आसा एवरी एका SC समाज खंयसर आहा तेंच्या वाड्यार बरें डिवेलप जावचें म्हणून आनी ते हांव करतलो अशेंच म्हाजो ह्या हा विचार की सगळ्या पेडण्यान जाता तितलें डिवेलप करून दाखोवप जे पयलीं केन्ना जावंक ना ते आतां हेजे फुडें करून दाखोवप तशी म्हाजो हें आहा आनी हेच विजन घेवन हांव फुडें वयतलो आनी अशेंच तेंच्यांनी सगळ्यांनी रावचें आनी स्वता आपल्या वाड्यार कितें जाय पळय तें तेंच्यांनी काम करून दाखोवपाचें इतलें सांगतना म्हाजी 2 उतरां सोंपयता आज ह्या फावंडेशनाक आमचे पेडण्याचे आमदार हस्तकला महामंडळाचे चेअरमॅन आमचे प्रवीण बाब आल्लेकर ह्या वार्डचो मेंबर दिलीप सतीश धुमाळ स्वता आनी ग्रामस्थ भवानंद भयणान आयज जेन्ना पंचायत फंडांतल्यान जी कामां जातात आनी ताका सहकारी आमच्या आमदाराचे आहात आमकां आनी आमदार आज पर्यंत खंयच मतभेद केन्ना धरून नो वाट बाकीच्या पंचायत आमच्या दारगळ पंचायत सोडून बाकी अरावंडान सरावंडींग आमचे पंचायती आहेत तांकां मतभेद करून आनी हेच्या फुडें केन्ना करचोय ना तरी म्हाका अशें दिसता की तरी जे कामां करपाची एक ह्या पद्दत ती आमच्या प्रवीणाकडे खूब आहा आनी जे तरेन कामां करून हाडटा आनी कामां आयज कितलेशे नाल्ल वता ते एवरी विकान एटलिस्ट सगळ्या पंचायतींनी प्रोग्राम चालूच आसतात आनी तेजे सहकारी सगळ्या मेंबर हांगा सगळ्या पंचायतीक वा लोकांक या आयज जो सराम आपलो फावंडेशन स्टोन घातल्या उपरांत तें काम बरे तरेन करून घेवपाचें आमच्या लोकल लोकांचें आसतालें आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा तेजे कडेन बरे तरेन काम करून घेयात आनी तुमच्या गांवाची अशी उदरगत करीत रावात तुमकां आमचे आमदार प्रवीण बाबाचो फूल सपोर्ट आसतलोच हेच फुडें आमची पंचायत बॉडी ताका सपोर्ट करून फुडें जे इलेक्शन येतले
ताका आमी हेल्प करून भरघोस मतान निवडून हाडपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय इतलें सांगता आनी तशें काबार करता. थँक्यू. समारंभात पेडण्याचे आमदार श्री प्रवीण आल्लेकर सर उपस्थित असतात. आमचे खास मित्र भूषण नाईक, माजी सरपंच, तसेच माझे मित्र दिलीप वीर, तुम्ही उपस्थित पत्रकार बंधू, तसेच महिला वर्ग आणि हांगासले ह्या गावचे तरणाटे. तुमकां खबर आहा जेन्ना अशी कामां करपाक जाय जाल्यार खूब मेहनत घेवची पडटा. बेश्टे निवडून येयले म्हणून जायना, तेच्या फाटल्यान धांवचें पडटा. आपली कामां सोडून ह्या कामांच्या फाटल्यान धांवचें पडटा. तशेंच आमदाराचे आमकां हेल्प मेळटा आनी तेणी आमकां आज मेरेन हेल्प केल्लो आहा आनी तो फुडेंय आमकां हेल्प करतलो अशें म्हाका आशा आहा. अशीच आमदाराच्या सहकार्यान आमी सगळीं कामां करून घेवया. म्हाज्याच वाड्यार न्हू तर सगळ्यांचे आमचे जे 9 वॉर्ड आसात सगळ्यांच्या वॉर्डान विकास जावंक जाय आनी तेन्नाच आमदाराचें नांव येतलें की बाबा तेणी सगळ्यांक सहकार्य करून सगळ्यांच्या वॉर्डान विकास केला असो. याच्या फुडें म्हाका हांव विनंती करता आमदाराक की सगळ्यांच्या वॉर्डान विकास जावचो. म्हाज्या खऱ्या प्रमाणीक सांगता म्हाज्या गांवा वाड्यान म्हाजो विकास चालूच आसा. आमदार 2-3 फावटी म्हाज्या हेतून पांयभरणी समारंभाक गेल्ले आहा आनी म्हाका दिसता म्हाज्याय वॉर्डान जावचो तसो दुसऱ्याच्याय वॉर्डान विकास जावचो. आमचे गांवांतले लोक सुखी रावचे आनी तेंच्यांनी आमकां सहकार्य करपाचें अशें सांगून म्हाजे 2 शब्द हांगासर सोंपयता. धन्यवाद. आयज हाका सगळे आमच्या एका कुळदेवताच्या मानाचे जे फावंडेशन स्टोन आयज आमचे ऑनरेबल MLA मिस्टर प्रवीण बाबाई आल्लेकर यांनी आयज एक फोडून इनॉग्रेशन केल्लें आहा. सो कामाचें सांगपाचें म्हटल्यार ही 5 लाखाची फायल SC फंडाची जाल्लेली आहा. सो अशें हांव फक्त MLA कडेन इतली रिक्वेस्ट करता की आमची जायतीं कामां हे म्हाका दिसता आतां 1.5 वरां जाय येयले पंचायतीन हे पयले कामाचे बारीकशे. सो MLA इतली रिक्वेस्ट करता की म्हाजे जायते फायली न्हू म्हटल्यार 10-15 फायली जाल्लेले आहा हितून गव्हर्मेंट ऑफिसान दवरलेले आहा गेल्ले आहा. जेन्ना विचारता तेन्ना ते अशें सांगता की फंड ना म्हणून. जाल्यार फंड ना जाल्यार ताका एकच एक क्वेश्चन येता जाल्यार फंड जो गव्हर्मेंट इतलो दिता तो वयता तरी खंय. सो हांव रिक्वेस्ट करता MLA की बाबा जो फंड येता जर फॉर एक्झाम्पल एक 10,000 फंड येता जाल्यार तो 10,000 फंड 10 पंचायतींक 1,000 रुपया तरी वाटून दिवपाचो. हे जो आमच्या ते सपोज ग्रामपंचायतीक सपोज एक 50,000 फंड येयलो जाल्यार जे 9 मेंबर आहा तांकां तेणी तेजेर एक लक्ष दिवपाचो की त्या 9 मेंबरांची बाबा कितें ना कितें कामां जावन तो फंड तांकां युटिलायज करून दिवपाचो. हें म्हाका दिसता तेणी करपाचें. कित्याक की अशें जाता की फॉर एक्झाम्पल सांगपाचें म्हटल्यार आतां सपोज पंचायतीक 50,000 येयलो फंड आनी फॉर एक्झाम्पल सांगता सतीशाचें नांव घेता की सपोज सतीशान सपोज ते 50,000च्या आपणाच्या वार्डान काम केलें जाल्यार खंय ना खंय तरी आमकां लोकांक तोंड दिवचें पडटा की बाबा सतीशाकूच फंड कसो मेळटा. हेजेर एक लक्ष दिवपाची गरज आहा. दुसरें म्हटल्यार ही फायल जी हांगा रेडी जाल्या ताका सगळें म्हणटा ते म्हाका चड हेल्प म्हणटा तो आमचे बाब सतीशान केल्लो आहा की खंयच्यान कितें फायल करूंक जाय खंयच्यान कितें हाडूंक जाय ते सगळी. आनी दुसरी म्हणजे आमची जी दुसरी मेंबर आहा आमची अमिता हरमलकर तेणें म्हाका ती फायल TCPच्यान हांगा हाडपाक तेणीन हेल्प केल्लो आहा. सो हांव आमच्या ऑनरेबल MLA कडेन इतलें मागता की जी कामां आमच्याच वार्डान अशी न्ही जी पंचायतीक जितली कामां आहा ती तेणी आपणाच्या हेजेर हाडून हे करपाची आनी जर तेणी आमी हाडले जाल्यार आमी तेज्या वांगडा सदीत आसतले. इतलें सांगून हांव 2 शब्द